यूथ ऑफ भारत ह्या संस्थेच्या वतीन आयज म्हापशान मतदार जागृती अभियानाच्या अंतर्गत जे पयलेच फावट मतदान करपी तरणाटे आसा तांच्या खातीर आयचो मेळावो घडोवन हाडिल्लो। सर्वसाधारणपणान लोकशायेची तत्वां कितें आसतात आनी मतदानाचें म्हत्व कितें आसा आनी आयज जेन्ना देश जगाची एक म्हत्वाची मोठी अर्थसत्ता जावपाक पावल्या आनी विश्वगुरू पदा कडेन वाटचाल करता, अशा वेळाचेर युवकांनी या देशाक मतदान करून कसलें योगदान दिवपाचें आसा ताच्या संबंधान चर्चा करपा खातीर आयचो हो मेळावो घडोवन हाडिल्लो। स्थानीक सगळ्या कार्यकर्त्यांनी भरपूर परिश्रम करून सगळ्या तरणाट्यांक हांगाचे जे पयले फावट मतदार आसा तांकां हांगा हाडिल्ले आनी हो विशय तांच्या मुखार दवरलो। एक युथांकी एक आयज एक टॉक दवरलेलो जेणे करून आमचे भावेश आयज आयिल्ले तेंच्यांनी बऱ्यापैकी मार्गदर्शन दिल्लें आसा। सो मतदार म्हणजे एक सिंगल वोटाचो इम्पॉर्टन्स कितें तो आयज बऱ्यापैकी एक्सप्लेन केल्लें आसा तेंच्यांनी। आनी युथाक फ्युचर म्हणजे वोट कित्या खातीर म्हणजे वन युअर वोट युअर फ्युचर हे जे सरान बऱ्यापैकी आयज एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा की आयज जर तुमी वोट केली जाल्यार फुडले तुमचे फ्युचर कशें सेक्युअर जातले। सो त्या संदर्भात हांव मागता सगळे युथांकडे सगळ्या लोकांकडे की येता ते 7 तारखेक मोठ्या संख्येन भायर सरपाचें आनी वोटींग येता ते 7 तारखेक मंगळार दीस तुमी सगळे लोक वचून वोट करतले आनी वतना वांगडाय तुमच्या जे घरातले लोक आसा आनी शेजारी आसा तांकां घेवन वचचे तुमी। आनी तशेंच जे तुमचे वाड्यार ज्या लोकांक तुमची मदत लागतली, फॉर एक्झाम्पल समज कोण अपंग आसा, डिसेबल्ड लोक आसा, कुड्डे लोक आसा, तांकां तुमी वचून मदत करचे वोटींग करपाक। आनी तुमचो चड टायम घेयना बिकॉज तुमी सगळे आयिल्ले आसा हांगा डॉक्टर भूषण बाबूचे उतरां आयकपाक। वचचे पयलीं फक्त एकूच गोश्ट सांगता तुमकां, माय वोट इज माय ड्युटी एंड माय फ्युचर। सो मत कोणाक मारपा सारकें चिंतून मत करात। खूबशीं राष्ट्र आसात पाश्चात्याक, आमी तांकां आयज फॉरवर्ड नेशन्स म्हणटात। अमेरिका आसा, ऑस्ट्रेलिया आसा, फ्रांस आसा, इटली आसा, दे आर व्हेरी प्रोग्रेसिव्ह नेशन्स म्हणटात। तांचे भशेन आमी जावपाचें स्वप्न आमी पळयतात। त्या मोठ्या मानिल्ल्या राष्ट्रांनी सुद्दां 1980 पर्यंत बायलेक मतदानाचो अधिकारच नाशिल्लो। 1980 पर्यंत ताच्या खातीर आंदोलनां करची पडली बायलांच्या देशांत। सिमान द गोवा नांवाची एक खूब मोठी विचारवंत थंय जावन गेली फ्रांस देशांत। तिणें पुस्तक बरयलें ते सेकंड सेक्स म्हणून। बायलेक सेकंड सेक्स म्हणटाले, दुय्यमत्व आशिल्लें। प्रथम नागरिकत्वाचो मान दादल्याक आशिल्लो, बायलेक दुय्यम नागरिकत्व आशिल्लें। आनी म्हणून बायलांची चळवळ खूब मोठ्या संख्येन ह्या पाश्चात्य देशांनी तयार जाली। आमच्या देशांत अशे तरेचे कांय भेदभावूच नाशिल्ले, दुजाभावूच नाशिल्ले। बायल आनी दादलो हो एकाच संवसाराच्या रथाची 2 चाकां असो आमचे कडेन सांस्कृतीक संदर्भ ताका आशिल्लो। आनी म्हणून द मोमेंट वी गॉट फ्रीडम इन 1947 आवर कॉन्स्टिट्यूशन गेव रायट्स टू बोथ ऑफ देम इक्वली, मेल एज वेल एज द फीमेल। अशे तरेन आमच्या देशांत एक समानता, डेमोक्रेटीक व्हॅल्यूज जेका म्हणटात ते आपशेच आशिल्ले। खुबशे जाण म्हणटात फ्रेटर्निटी, इक्वेलिटी बी आमी त्या फ्रांचांतल्यान घेतल्यात म्हणून शब्द घेतले आसतात कदाचित, पूण भाव आमचे कडेन सुरवाती पासून आशिल्ले। आनी म्हणून प्रत्येक क्षेत्रांत आमचे कडेन अशा तरेची भुमिका त्या वेळाचेर मांडिल्ली आशिल्ली। युअर पॉलिटिकल पार्टी सिंबॉल बाय सिटींग एट युअर होम जस्ट ऑन युअर स्मार्टफोन बाय जस्ट पुशिंग अ बटन। ही शक्यता खूप लागीं आयल्या। जशे तरेन आमी ई बँकिंग करपाक लागले, तशे तरेन ई वोटींग, ऑनलायन वोटींग। आनी म्हणून देशभरांत खंय आसूं मनीस, जगभरांत खंय आसूं, तो आसा थंयच्यान जी की ताका मेळिल्ली आसा, जो पासवर्ड ताका मेळिल्लो आसा